इलेक्शन आसा न्हू तुमी आतां खंय आसा आनी कितें कशें? आज आम्ही पणजे मतदारसंघात आमचो कॅम्पेन चालूच असलो. आज ह्या वाठारात आम्ही भोंवल्यात, डोर टू डोर कॅम्पेन केला. आम्ही ते सांतोमे वॉर्डांसान स्टार्ट करून आता भोंवत आता ऑलमोस्ट 6:30 जाली. मारुतीच्या देवळा कडेन पावल्यान आनी आता अशें चलून आमी कोर्टायज पसून वतले. आता आमचो कॅन्डिडेट भाई रमाकांत खलप आमकां जॉयन जातलो थोड्याच वेळार आनी पॉझिटीव बरो रिस्पॉन्स आमकां लोकांच्यान मेळ्ळा आनी म्हाका खात्री आसा की लोक हे फावटी जे हे BJPच्या सरकाराचेर खूब बेजार आसात ते BJPच्या सरकाराचेर निशेध मारपाक 7 तारखेर जरूर भायर सरून काँग्रेसीक मत मारून न्हूच बाब रमाकांत खलपाक निवडून दितले. पूण लोकांक एक आशा बाळगिता लोक की हे फावटी केंद्रीय सरकार बदलतलो आनी काँग्रेस सरकार आघाडीचो इंडिया आघाडीचो सरकार जरूर फॉर्म जातलो आनी लोकांक एक नवी दिशा आनी जे काँग्रेसीन मॅनिफेस्टोन लोकांक एक प्रॉमिस दिला 5 न्याय हे जरूर इम्प्लिमेंट जाता. बेसिकली एक प्रोटेस्ट वोट ह्या खेपेक लोकसभेच्या निवडणुकीन कित्याक हें जें चल्लां आतां ह्या देशान हें बदलपाची वेळ आयिल्ली आसा. 10 वर्सां BJPक खूब जालीं. ह्या 10 वर्सांनी ताणें कितें केलां तें आमी पळयलां. देश फुडें वयतलो जाल्यार इंडिया अलायन्साच्या कॅन्डिडेटाक वोट दिवन आमी हांगा जो काँग्रेस आसा ताका वोट दिवन हाडचो पडटलो. एक बरें म्हणजे संविधान सगळें राखून लोकां भितर डिविजन जायनासतना दवरून देश फुडें व्हरपा खातीर हो एक वोट. आयज आमी मळ्यान वाठारान आसा, पणजेच्या सिटीन आमी आसा आनी मारुती रायाचो आमी आशिर्वाद घेतला आनी आमी आतां हावस टू हावस करता. लोकां मदीं एक उत्सव आसा की नवो बदल जातलो. लोक हांगा चेंज करपाक रावले आनी येता त्या 7 तारखेक ते इंडिया अलायन्साच्या कॅन्डिडेट रमाकांत खलप सराक आमकां निवडून दितले. आमकां खरोखर खात्री आसा की लोकांचो प्रतिसाद खूबच बरो मेळिल्लो आसा. आज आम्ही पणजे मतदारसंघान नॉर्थ गोवा इंडिया अलायन्स कॅन्डिडेट एडवोकेट रमाकांत खलपाक कॅम्पेन करपाक आयला. खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. आमी जशें पळयता इंडिया अलायन्स सगळीं हांगा हाजीर आसा. सगळ्यो पार्ट्यो एक जावन ह्या फावटी BJPक भायर उडयतले अशें लोकांनी निर्णय केला. आनी खरें म्हळ्यार हें इलेक्शन न्ही, एक आंदोलन कशें लढटात लोक. बिकॉज सरळपणे सांगपाचें म्हळ्यार जर BJP परत आयली सेंटरान जाल्यार 2024चें इलेक्शन हें आमच्या देशाचें लास्ट इलेक्शन जावंक शकता. जी चिन्हां ही मोदी सरकार दाखयता तांकां विरोधी नाका, तांकां ऑपोजिशन नाका, तांकां इलेक्शनाय नाका. आमी ऑलरेडी पळयलां कितल्या जाग्यार तांणी प्रेशर घालून कॅन्डिडेट सुद्दां विड्रॉ केले. सो हे लोक पळयता, हे लोकांक मात सुद्दां मान्य ना. आनी ह्या फावटी सगळे एक जाल्यार लोक सामके खूश जाल्ले आसा. BJPचे वोटर सुद्दां जे आदले आशिल्ले ते सुद्दां आज म्हारगायेन, बेरोजगारी सगळ्या प्रॉब्लमान ते सुद्दां झुजता. आनी ते म्हणटा बरें केलें तुमी, आमकां मातसो आतां सुटका जाय ह्या पार्टी कडल्यान. कित्याक 10 वर्सां ह्या पार्टीन लोकां खातीर कांयच केल्लें ना. फक्त आपलो पावर वाडोवपाक आनी विरोधकांक सोंपोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो ह्या फावटी सगळ्या लोकांनी ठरयलां की 2024 BJPकूच सोंपोवपाचें. हांव महिला काँग्रेसाचे प्रेसिडेंट पणजेचे. आनीक तुमी जाणा आसतलीं आमचे आतां ह्या इतलोय टायम BJP रूल करतालो तेन्ना BJPन कितें आमकां बरें दिलां तें तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. ताका लागून म्हजो रिक्वेस्ट आसा, सगळ्यांक हात जोडून हांव रिक्वेस्ट करतां, हे फावटी तुमी मतां तुमचें मारता तेन्ना चिंतून मारा. बिकॉज दीस इज आवर लास्ट चान्स आय कॅन से. अदरवायज दे वील बी डिक्टेटरशीप इन गोवा. दे वील बी हिटलर्स रूल इन गोवा. आनी हो हिटलर्स रूल, डिक्टेटरशीप आमकां नाका गोंयांत. हेका लागून हांव तुमकां सांगता, आमचे बाब आमचो पळय बाई आयलो आमी जिखून हाडपाचें. Hi Joel.
जुड़ेगा भारत, जीतेगा इंडिया, जुड़ेगा भारत, जीतेगा इंडिया, जुड़ेगा भारत, जीतेगा इंडिया, जुड़ेगा भारत। जीतेगा इंडिया। भाई भगत भाई तो आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, भगत भाई तो आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। सर You came from Delhi? Oh, great. How do you find the election? मत एक Atmosphere here. हाँ? सर एक सेकंड नाम चर्चाएं दिल्ली तक है। अच्छा, दिल्ली तक मेरा नाम चलता है, बहुत अच्छा है। तो आगे चल के मिनिस्टर बनेंगे आप? चलो सर बस एक आप बोलती बंद हो गई आपकी। नहीं सर जोधपुर।